काँग्रेस गोंयांत राष्ट्रपती राजवट मागता तातूंत कळटा की तांकां गोंयांत सत्तेर येवचो विश्वास ना. सिद्धार्थ कुंकळकराची काँग्रेसीक जाप. तांणी मंगळारा पत्रकार परिशद घेतली. बेटोच लोकांच्या मनात भंय निर्माण करपाच्या काँग्रेसीच्या प्रयत्नाचो ताणें निशेध केलो. तातूंत काँग्रेसीनूय पत्रकार परिशद घेवन सरकाराचेर फोग काडलो. थोडीशी बेताल वक्तव्यां आता ही आमी राष्ट्रपती राजवट लागू करपाक रिक्वेस्ट केल्या. म्हाका दिसता विरोधी पक्षाचें काम आसा हें सरकार स्थापन करपाचें. ह्या स्टेटमेंटा वयल्यान अशें दिसता की विरोधी पक्षान हार मानल्या आनी सरकार स्थापन सोडून दिया. तांचे 16 एकठांय आसा तेय नकळो, विविध अफवा उठत आसता, पूण सरकार स्थापन करपाक सोडून दिया. हे राष्ट्रपती राजवट म्हणजे it is नाव आमी हार मानली, आमचे कडेन काय जायना अशे प्रकारचें एक वक्तव्य करून ती लोकां फुडें मांडप असो एक प्रकार चल्ला. पूण एनीवे ताका व्हडलोसो व्हॅल्यू दिना. जुवारी पुलाक वेरो गेल्यात म्हूण खंय गिरीशान बेटेच लोकांक पॅनीक करून घालें. लोकय हाज्या वक्तव्याक सगळे वळखून आसा. काल आमच्या ऑनरेबल PWD minister Sudin बाबान प्रेस घेवन हाजेर क्लॅरिफिकेशनूय दिलें आनी he cleared the whole matter. खंय तरी सरफेसार जो वेअर कोट घालता तातूंत क्रॅक आयिल्ल्यो आनी ministry of road surface transport and roads हे नॅशनल हायवेचे ओनर जाल्ल्यान PWDन तांकां फॉर्मल लेटर बरोवन आमच्या IIT पवयाच्या एक्सपर्टान एग्जामीन करून सगळो रिपोर्ट दिवन these are not structural cracks म्हणूनय जालें. पूण खंय तरी लोकां मदीं अननेसेसरी पब्लिसिटी घेवप आनी पॅनीक निर्माण करप हो एक ह्या दिसांनी एक सिस्टमॅटीक प्रयत्न काँग्रेसीन चलयलो. ताजो म्हणजे पयलीं भारतीय जनता पक्ष हाजो निशेध करता. मांडवी पूल हो तेन्ना कन्सेप्च्युलायज करून काँग्रेसीच्या काळान बांदलो गेलो आनी 15 वर्सांनी पडलो हें आमी सगळ्यांनी पळयलां. दर्याचेर सी लिंक बांदता म्हणून कन्सल्टंटाक एपॉयंट करून 10 कोटीचो चुराडोय केलो. बांदपाचो एकूय इंटेंट नाशिल्लो. दुसरे वटेन मायकल आनी सुदीन काँग्रेसीचे टार्गेट. कांय बीजेपी वाले खंय सध्या काँग्रेसीचे हुमरे झरयतात. बाब मायकल लोबो सांगूंक सोदता की सगळ्यान पयलीं तूं एक आमदार आनी आमदार जावन तूं एक गोंयकार जाल्यार तुवें सगळ्यान पयलीं गोंयचे मुखार हें जाहीर सांगचें की फाटली 3 मिटिंगे ज्यो आसा तुवें स्वता जी मिटिंगे आसा आमचे काँग्रेस लिडरांचे वांगडा तुवें जे आसा कलंगूट आमचे एक्स MLA बाब आग्नेलाच्या वांगडा तुवें केल्या की तूं जो आसा आपूण स्वता जो आसा हे काँग्रेसीन येवंक सोदता म्हणून. आनी हें समज जर फोटींग आसा तुवें जाहीर सभेन सांगचें जाल्यार आमी तुका एविडन्स प्रूव करता की तुवें कितले मिटिंगे ज्यो आसा हे काँग्रेसच्या आमच्या लिडरांच्या वांगडा तुवें थंय मिटिंगे केल्या त्यो. आनी तुवें स्वता सांगलां की आयज जें गोंयांत जें चल्लां सरकार हेजी परिस्थिती कितें आहा ती. ढवळीकार खंय मुख्यमंत्र्यान हालयल्यारूच काम करता, ना जाल्यार PWDची कामाच हालनात. सो we demand that बाब ढवळीकर जाता जाल्यार मातशें तुज्या PWD खातें आसा पळय ताजे कॉन्ट्रॅक्टर आनी इंजिनियराक घेवन बस, मातसो तुजो होमवर्क कर. Don't try to play and push the game on Rains or on your contractors. It is your duty or you don't have any right to sit there on that chair. Bureau report, Prudent. गोंयांत चडांत चड दिव्यांग मतदारांनी मतदान करचें म्हूण वेंचणूक आयोगाची वेवस्था चल्ल्या. गोंयचे वेंचणूक अधिकारी आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या दिव्यांग NGOची मंगळारा बसका जाली. गोंयचो मुखेल वेंचणूक अधिकारी कुणालान स्वता बाकीच्या अधिकाऱ्यांक मार्गदर्शन केलें. गोंयांत सुमार 33,000 दिव्यांग मतदार आसात. This meeting is for creating better facilities for persons with disability, that we want to enroll as much as possible the person with disability in our electoral roll, and we want to create facilities for them during elections and also the voter material for them. Disabled voters are voting, but like we want to create better facilities for them to ensure that they get an enabling environment to vote in the coming elections. See, as per census 2011, there are 33,000 persons with disability in Goa. Okay, so we were just discussing during the meeting also. Social welfare has got a figure of 13,000 persons who have been issued disability I cards, plus there are about 22,000 who have been issued medical certificates by the various government hospitals. Okay, so we are expecting around, they are expecting at least about 20 to 25,000 disabled persons in Goa who will be eligible for voting. It was also decided to see that no disabled person is left without giving an opportunity to cast his vote. So there are different kinds of disabilities which were covered, like the orthopedic disabled, the hearing impaired and the visually impaired and the mentally challenged persons were discussed on how to reach out to each and every person with disability. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.